Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I'm Maithili and these are the headlines. Mayam truck owners, farmers protesting against outside trucks transporting ore. Detained by police after they blocked trucks. The government's decision to restart schools opposed by opposition. They ask whether more safe for students as cases still being reported. Weather likely to remain dry for the next 5 days. Maximum minimum temperatures to be around 32.6 degrees centigrade and 19.7 degrees centigrade respectively. And now for the news in detail. A circular issued yesterday by the Directorate of Education to reopen all educational institutes from standards 1 to 12 has been received with mixed reactions. While younger students are happy to go back to school, many parents and political leaders have come to ask the deciding committee whether the move would be safe for students, especially primary students. The president of GPCC Women's Wing, Beena Naik, issued a statement asking whether the decision-making body had consulted anyone to find out if parents are comfortable with sending their children to school, especially primary school students who are more susceptible to infections and who are too young to be expected to follow COVID regulations. She also demanded to know whether primary schools were equipped to sanitize classes regularly and who was going to take responsibility should a child be a carrier of the virus. I personally feel that it is ridiculous to expose the small children from 1st to 4th to the virus, COVID virus, which still prevails in the state of Goa. Small children are more susceptible to infections, no matter how much precautions the parents may ask the children to take. But when they go to school, they will forget everything about it. I would like to ask the Education Department as well as the Education Minister, whether they consulted the school management committees before taking up this decision, whether they took the opinion of the PTAs, whether they are willing to send their wards to the school, especially the primary section students. Are primary schools well equipped of sanitizing the classes regularly? What if the child is a carrier of the infection? Bureau Report, GOA365. Truck owners and farmers from Mayam have stopped ore transportation through their village. They have threatened not to allow any ore transportation until their demands are met and they are fully compensated. The protesting villagers were later detained by the police. The mining trucks entering into their village were stopped by Mayakas. Truck owners said the local truck owners should get the work job of ore transportation instead of bringing outside trucks into their villages. Farmers have reiterated their demand of compensation from the mining companies operating in the village for destroying the cultivated fields. मये गावांतल्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जालो मायनिंगाचो आणि आमचे जे शेतकार भाव आसा आणि गांवचे भाव आसा तेंच्यांनी मेळून हो ट्रान्सपोर्ट आयज आमी हांगासर हाडयलो. आमचे इश्यूज जे कितें आसा ते ऑलरेडी आमी डेप्युटी कलेक्टर किंवा मामलेदार पंचायत ह्या सगळ्या पातळीचेर ह्यान पयलींच आमी पावयल्ले, पूण तेजेर आयज मेरेन तेंचे ऑफिशियल डिस्कशन जे आसा ते तेंचा जावना. शेतकाऱ्यांचे कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना. गांवचे रस्ते अरुंद आसा, तेतूंतल्या तितून केबलाची नेटवर्क, पायपलायन नेटवर्क हे सगळी कामां चालू आसा आनी लोकांक त्रास करून हे ट्रक वयता. तेजो टायम लिमीट ना, ट्रक कितल्या टायमान सुटप हेचो कांय मर्यादा ना. त्याच बरोबर ट्रकाचे व्हील वॉशिंग हे खरो कायद्यान बंधनकारक आसा, तांकां व्हील वॉशिंग करून रस्त्यार येवप. त्या शिवाय व्हडल्यान व्हडलो जो गव्हर्मेंटाचे सर्क्युलर पर्यावरण डिपार्टमेंटाचे आहा ते विलेज रोडान तेंच्यांनी ह्यो गाडयो घालपाक जायना, त्यो सगळ्यो डावलून तेंच्यांनी आयज ट्रान्सपोर्ट सुरू केल्लो आसा. जेन्ना आमी हाडयलो पुलीस हांगा येयले, पुलिसान आमकां अरेस्ट करपाचो विशय केलो, म्हणून त्याच्या नंतर डेप्युटी कलेक्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा की आमी ह्या विशयाचेर मंगळारा मिटींग घेवया म्हणून. आनी हेका लागून आमी ऑलरेडी आतां आमचो स्ट्रायक जो आसलो तो आमी बंद केला. ट्रान्सपोर्ट ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा आनी मंगळार दीस ते कितें डिसिजन घेता हेचेर आमचे सगळे डिपेंड आसा. नाजाल्यार आमी बुधवारा परत ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो हाडयतलो तशें आमी तांकां कळयल्लें आसा. इलेक्शन जावन 2-4 दीस जाले की इमिजिएट हांगासर ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जालां.
जवळ 20,000 कितें तरी अदर टन ऑक्शन जाला ऑलरेडी. भितरले 5,000 टन जे आसा ते आयज कितें तरी उखलपाक स्टार्ट केले. पण जे आमचे लोकल भाव जे आसले, ट्रकवाले जे भाव आसा, जे शिरगांव, पैरा, मयाचे जे आसा पळय, तेंच्यांनी आयज जाब विचारपाक गेले की आयज हो ट्रान्सपोर्टेशन चालू जाला, तर लोकल ट्रकवाले जे आसा आमचे भाव जे आसा तांकां हांगासर प्रतिनिधित्व कित्याक ना, आमच्यो ट्रक कित्याक घेवंक ना, हो आमकां प्रश्न कलेक्टराक मांडपाचो. पण कलेक्टरान काय आमकां हे दिवंक ना, दाद दिवंक ना. म्हणून आमी थंयसर बसून रावले. जवळ एक 10-10:30 पर्यंत आसले थंयसर. मागीर टोटल पुलीस फोर्स जबरदस्ती येयले. आमकां सगळ्यांक जे कोण आमी लोकल थंयसर आसले तांकां अरेस्ट केले आनी ट्रान्सपोर्टेशन तेंच्यांनी स्टार्ट केलें अशें आमकां आयकूंक येता. पण आयज हांव सरकाराक एक प्रश्न करूंक सोदता. जर लोकलांचे जर हीत जावपाक जाय जाल्यार आयज थंयसर कंप्लीट अबाउट 90 to 99% हे जे ट्रक जे चलता ट्रान्सपोर्टेशन करपाक ते सगळे साखळे कुडण्या आमोणचे ट्रक. हांगा एक शिरगोवचो ट्रक किंवा मयेचो ट्रक, पैरांचो ट्रक, एक ट्रक थंयसर इन्क्लूड केल्लो ना. म्हणजे हो भेदभाव कित्याक? म्हणजे हे 10 दीस उरले ते सरकारान फक्त लुटून खावपाचें आसा काय लुटपाचें आसा? तेंच्यांनी खरोच तो ऑक्शनाचो माल उखलता काय आनी कसलो उखलता काय एक्स्ट्राफिशन करून उखलता, तेजेर आमकां लोकलांक हें पडलेलो आसा. आमी फक्त कलेक्टराक एकूच रिक्वेस्ट केल्लेलें तेंच्यांनी ट्रकवाल्यांनी की आमकां 5 मिनटाचें डिस्कशन दिया. आमचो जे ट्रक्स आसा पळय ते आमकां कित्याक हांगासर हें करूंक ट्रान्सपोर्टेशन करूंक दिना? जर तुमी हांगासर दिना जाल्यार आमचे ट्रक व्हरा आनी तुमी साखळे, आमोण्या, कुट्टी तेवटेन फोंड्या ते सायडीक चल्ले न्हू, आमी चलोवपाक रेडी आसा म्हणटा ते. पण आमकां हांगासर ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक जाय. आमच्या ट्रकवाल्यांनी कितें करपाचें? भुके मारपाचें हांगासर? ट्रकांचे जे पळय इन्स्टॉलमेंट फारीक करपाक जाय, जे पळय पासिंग केल्लेले आसा ते कितें करपाचें? म्हणजे तुमकां फक्त साखळे आनी तेवटेनच दिसता, आमकां हांगा मयेकारांचें कांय दिसना. Mahesh Govekar for GOA365 from Mahe. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. The elections got over a few days back. The results are awaited. However, in the meantime, a petrol pump is being put up in the fields. Locals are upset as they are not being allowed to do anything in their fields, but others are. Here's more. Kalangutkars woke to a shock after a field in Naikawado, Kalangut was filled up. Locals allege a petrol pump is proposed at the site. Farmers, NGO and Aam Aadmi Party objected to the land filling. They fear that the petrol pump in the fields could possibly damage the area due to petroleum products. Locals have want to approach the court if the work is not stopped. हांगा तुमी पळयल्लें आसा ते सायडीक आमचें शेत आसा हें करून. आतां हांगार आतां हे आतां पळय माती घालता, हें करता, पेट्रोल पंप येता. आमकां पयलीं कोणी कांय सांगूंकूच ना. आमचें आतां शेतां आसा हें करून. आतां जसो पयलीं पंचायतीन असो इनिशिएटीव घेतलो गो ग्रीन, तितून खुबश्या फार्मर्सांक बी मदत गावल्या, लायक फ्री ट्रॅक्टर, बाकीचे फार्मींग बियां गावल्या हें करून. तशेंच आमी आमची शेतां आमची पयलीं पाड आसली. आतां जश्यो सबसिडी गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां हेल्प गावता फ्रॉम द पंचायत, हितून बी आमकांय दिसलें बाबा आमी कितें करया. आमी घरा कडेन लॉकडावनान बेकार आसले हें करून. चल आतां म्हणल्यार आमची शेतां पाण्याक आमकां मदत गावता हें करता. पयलीं कॉस्ट खूब जाता. आतां पळयत जाल्यार 2 दीस पासून एका जाग्याक जागना. काल एक JCB थंयसर आसली सांजच्या वक्तार आनी आयज पळयत जाल्यार हें सगळें रेडी आनी ट्रकाचे ट्रक येवन माती घालता. हांगर जेन्ना एक मुद्दो आसा, जेन्ना भुरगे अनएम्प्लॉयड आसले, हे आसले, कितें आपण एक बिझनस घालूंक सोदता, कितें हें करता, स्वता हांव एक कमिशनाक गेल्लो, सादें गाड्याचें कमिशन घालूंक दिवचें. वयल्यान हांवें सांगलें तुमकां खंय जागो गावना, आमच्या हांगा शेत आसा, सायडीक हांव लायता, कितें आमचें जातलें म्हणून. हेच्या खातीर आतां ex-MLA मायकल लोबो कडेन हांव म्हयनोभर गेल्लो सारको. सकाळचो वयतालो 7 11 येतालो. फक्त कितें आसा कांय ना, करया, हांगर ना, 3 मीटर भायर आसूंक जाय, हें करूंक जाय. हांव इल्लीगल वचोंक नासलो, हांव लिगल वे गेल्लो. म्हाका सांगपाक एक बाबा धाकटो गाडो घालता, एक आमकां हेल्प जातलो. म्हाजो एकूच प्रश्न आसा, आमदार आसलो मरे, आतां आमदारान म्हणूंक जाता कितें बाबा बाकीच्या मिनिस्टरांचो आपल्याचेर प्रेशर आसलो हें करून. तूं मिनिस्टरूच मरे बाबा, मिनिस्टरान तुजे कडेन कांयच पावर नासलो. एक कमिशन रे, सादें कमिशन मागलेलें हें करून, तें सुद्दां जालें ना. जाल्यार हांव पंचायतीक पासून विचारूंक सोदतां, तुमी पंचायत सगळीं जाणां, हांव तुमचे कडेन येयल्लो तेन्ना तुमी म्हाका परमिशन पासून दिवंक ना, जाल्यार हेका कशें परमिशन दिलें? हांव न्हू सगळे आमचे शेतकार भाव, तशेंच आमी सगळे यूथ, हांव हो प्रश्न विचारता तेंकां. सगळी तेची न्हू, दिस इज ओनली वन पार्ट ऑफ इट. Okay. Around 12.5 meters maximum, and the balance another 12.5 for another party.
and the third another one length of another person. This is not all belong to him. This this actually land belongs to whom? That we have to find out. That Esmeralda कोण Breto म्हणून हा Breto. We need to find out the data for that which is someone else's property. That also is a question mark. See, आप लोग ऐसा सांगू शकता. शेत कामाक यूज करूया. दोंगराची बरी ग्रीनरी हा आमकां नॅचरली दोंगर सांबाळटा. हे जेन्ना जातले जेन्ना ते वायट कितें वाडटा तेन्ना खंय तरी फुडलें बरें येता. ते बरें येतले ते आशेन आमी कोण आमगेर येवंक पासून ना नाल्यार कोण आमचो बाप आसा पळय भाव आसा तेचे सायड म्हाजे सायडीकूच आसा आयज नांगर घातला धरून तांकां आमकां कोणाकूच कांय सांगूंक ना. फक्त एक JCB आयली हांवें सांजो ताका फोन मारलो. अरे अंकल म्हणलें अशें अशें जालां. हय आपुणूय येयल्लो म्हणटा. कितें चल्लां कांयच ना धरून. हांगा सगळें कमर्शलायज करूंक सोदता. शेतां आसा ती सगळें पाड घालूंक सोदता धरून. हे सगळें जावचें ना. फोन करचें हे म्हाजे कडेन रिक्वेस्ट. म्हाका उगडास जाता 6 तारखेक जून म्हयन्यान आमी जेन्ना हे मेंबरांक कॉन्फिडन्सान घेन आसतना तांकां लायसन दिल्लें विलेज पंचायत कलंगूट. हांवें ऑब्जेक्शन फायल केल्या नंतर आनीक 5 मेंबरांनी ऑब्जेक्शन फायल केल्लें. आमची पंचायतीची स्ट्रेंथ 11 जाणांची 6 मेंबरांनी ऑब्जेक्शन फायल केला आसतना विलेज पंचायतीन ताका लायसन दिला. हो एक फक्त ट्रेलर. 14 तारखेक जर लोकांनी चिंतून वोट मारूंक ना जाल्यार असलें खूब जावपाचें आहा. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता सरपंच जॉन मार्टीन हेका की हें जें कितें चल्लां तें तेणी इमिजिएटली स्टॉप बॉक्स नोटीस धाडून तें बंद करचें. नाजाल्यार लोकांक रस्त्यार येवचें पडटलें. कित्याक शेतकार भाव हांगा सगळे शेतां लायता बाय वीच पेट्रोलियम प्रोडक्ट कॅन हार्म देयर क्रॉप आनी तांकां ती शेतां सगळीं पाड जावंक शकता. नाजाल्यार हे जे हो ट्रेलर जो आमी पळयता ते ट्रेलराचे आमकां पिक्चर पळोवपाक चड दीस लागचो ना. आमकां लिगल प्रोसेस करून तो बंद उडोवचो पडटलो. लोकां कडेन मागता सगळ्यांनी येवन भायर सरचे. जरी तर हें जें कितें शेतां पळोवपाचें काम चल्लां किंवा पेट्रोल पंप घालपाचें काम चल्लां तें बंद जायना जालें. I need to mention about this land because this entire area which is come under a CARDA. Now when the area comes under a CARDA, no authorities can change that to a settlement, no authorities can convert that land. It has to be restored as a CARDA area. I do not know how the authorities have manipulated all these things, but things, I request the authority to react and initiate their action fast, failing which we will approach to the court. Sandeep Kamulkar for GOA365 from Kalangut. India reported 25,920 coronavirus cases in the last 24 hours. The daily positivity rate has dipped to 2.7%. 492 deaths reported in last 24 hours. Meanwhile, Goa reported 95 new cases and 3 deaths with a positivity rate of 4.8%. With 25,920 cases in last 24 hours, decline in daily cases is being witnessed in last few weeks. Daily positivity rate has reached 2.07%. 492 deaths were reported in last 24 hours. Recovery rate has reached 98.12%. 25,920 COVID-19 cases in last 24 hours. 492 deaths in last 24 hours. National positivity rate declines to 2.07%. Recovery rate at 98.12%. The cases in Goa are declining too after the highs of January. Goa reported some 200 cases every day for the past few days. Despite declining trend in cases, Goa still sees about 5 to 6 daily deaths. Bureau Report Goa 365. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back.
India's singing icon Lata Mangeshkar left this earth 12 days back. Today she was remembered in the land of her forefathers, Goa. Nightingale of India, Lata Mangeshkar, passed away at the Bridge Candy Hospital in Mumbai after fighting for almost a month. She was 92. Her well-wishers and Mangeshkar family paid tributes to her. म्हाका खबर आशिल्लें की ती कोणाक मेळना दोन दीस कुटुंबा बरोबर आयल्या कोणाक कितें मुलाखत ना सांगिल्लो म्हणजे आपल्याक नाका सगळें आसता तें आसा पूण सुशेगाद राती न्हिदोवपाक ना म्हजी एक कितें केल्यार खूब इच्छा शक्ती तर म्हजी खूब आसात न्ही जाल्यार खुबशे अशे प्रसंग घडल्या की इच्छा शक्तीच्यान म्हाका तें मेळ्ळें न्हिदोवपाक हांवें सहज मम्मी बापाक फोन केलो बीन फावटी असो तो चॅरमॅन आशिल्लो स्वागत समाज बाप हांवें आज लता गीत पळयलें आयकलें कोण जाल्यार म्हाका तिका मेळपाची कितें पाठ पडपाची म्हजी इच्छा आसा आनी मागीर नाका सांजची ती वता दनपारां 12 वजे मंगेशी येता तरी आसतना आपूण सकाळीं वतलो थंय हॉटेल मांडोली आनी जमल्यार तुका हांव फोन करता पूण हांवें आशा सोडून नाशिल्ली बरोबर म्हाका णवाक फोन आयलो की आपणें ताका सांगलें गोंयची एक लेखिका येता ती खूब बायलां पळयता तिका तुका मेळपाचें आसा आनी कोण जाणा मंगेशान सगळ्यो दिली आसत ती ताका आपय 20 मिनटां दिवंक शकता 20 मिनटां ताका कितें विचारपाचें आसा तें विचारून घे आनी म्हाका फोन केलो गाडी नाशिल्ल्यो गाडी घेवन गेलो हांव माशेलांत गेलें टॅक्सी केलें आनी पयल्याच फावटी म्हाका अशें धडधड जावपाक लागलें खुबश्यो मुलाखती घेतल्यो हांवें किरणची उदका हेमा मालिनी तितलेंच वचनान काम करपी जनत्रीची 2 दीस रावन हांवें फक्त भिलां भरभरून आशिल्लें म्हाका धडधड जालें एका वेळार मनशाक हांव मेळटा पूण हांव तुज्या पांयांतल्यान बसपाचें म्हजी पात्रताय ना अशा लोकांनी म्हाका आपयना कितें सरतच सगळ्यांक फुडें वळख करून दिली ही गोंयची लेखिका म्हाका सांगपाक म्हाका अशें दिसता की जी लता मंगेशकर आमच्या प्रतबराक मेळ्ळो की तशीच बाब तुमी नमस्कार करता राष्ट्रपती मेळ्ळो की तशीच आनी एक सामान्य मनीस मेळ्ळो की तशीच बाब तुमी म्हाका नमस्कार केले जाल्यार हांव सामकें अशें थरथरलें एक अशी बायल अशें हांव केन्नाच पावूं नाशिल्लें अशें तांचें म्हाका एक चमत्कारीक रूप दिसलें म्हजो मनाक आमी हांगा रावतात कळ्ळें म्हणजे पयलीं रावताले म्हजो मग सुद्दां म्हाका तांच्या बद्दल सांगतालो की परत तांचे कडेन आयकतालीं हांगा आमी च्या पिताले आनी हांवें ताका तें सांगलें म्हजो माम अशें तिका तें खूब बरें दिसलें परदेशी आमची 20 मिनटां फक्त 20 मिनटांची 20 मिनटां करून गेली आनी हांव भायर सरपाक उमेश म्हानसताकार कालचे फोटो सरकाराचे घेवन आयिल्लो ताचे कडेन कॅमेरा आशिल्लो म्हजो सामको जीव चड मोठो जालो एक फोटो मेळटा मेळटा तिच्या बरोबर आनी ती इतली हुशार बायल इतली सगळी तिका कळ्ळें की हांव तशेंच अशें हांगा तिणें म्हाका विचारलें की म्हाका एक फोटो दिता आनी तिणें जाल्यार म्हजे बरोबर 5 फोटो सगळ्या फॅमिली आतां मधून उलयता डीएचओ उल्लेख केलो जाल्यार म्हाका अशें दिसतालें की लता मंगेशकर टेनिसूय बी हांव पळयलें की ती वचपाकूच शकना आमच्या ती कितें की प्रत्येक म्हणजे आमी हृदयाक खड्डे म्हणटा ओके आनी म्हाका अशें तेन्नाच्यान पसून दिसतालें की अशीं मनशां जीं आसा ती लता मंगेशकर ही आमच्या हृदयातूच वास करून ना आमच्या हड्ड्यात लता मंगेशकर ही प्रत्येक भारतीयाच्या हृदयाचा ठोका आहे सांगतो आनी आमच्या सगळ्या हृदयाच्या ठोक्या मदीं लता मंगेशकर आसा अशी तरेची परिस्थिती आसा सो इतली सामकी हृदयाचे ठोका जावपा सारकी जी एक महान आसामी आसा ती चिरंजीव आसा चिरंजीव मनशांनी केन्नाच मरपाक शकना 92 वर्सां ती जाली की तिचो ध्येय वता पूण लता ती सदांच उरतलीच आनी जेन्ना ते हड्डीयेचो उल्लेख बाबान केलो तेन्ना म्हाका सहज दिसलें की म्हाका अशें दिसतालें की हृदयाच्या ठोका आपण आपल्याक 8 नांव पसून जें हड्ड्यांतल्यान येता हांव तो हड्ड्याची एक्झॅक्टली म्हणून हें कितें आसा ती पूण खंय तरी आमचे हड्डे आमचे हृदय आनी हृदयाचे ठोके ह्या हातूंतल्यान नांव जें आसा तें आपलें सारकें करून गेली अशे तरेची Krishna Naik for GOA365 from Ponda. Now for the weather. The weather is very likely to remain dry for the next 5 days starting 18 February. According to IMD reports, maximum and minimum temperatures are likely to hover around 32.6 degrees centigrade and 19.7 degrees centigrade respectively. Minimum temperatures are expected to fall by around 2 degrees centigrade after the next 3 days.
As the weather warms up, locals can hope for slightly cooler days as minimum temperatures are expected to drop by 2 degrees Celsius after another 3 days. Haze and light fog were observed at isolated places early today morning and is expected tomorrow as well. Skies will remain partly cloudy for the rest of today. No weather or fishermen warnings issued so far. Dry weather for the next 5 days. Maximum and minimum temperatures today 32.6 degrees Celsius and 19.7 degrees Celsius respectively. Minimum temperatures to drop by 2 degrees Celsius after 72 hours. Haze and light fog expected early tomorrow morning. No weather and fishermen warnings issued so far. Bureau Report GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook GOA365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel GOA365 TV or download our app which is available on both Android and iOS to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching GOA365.